प्लॅन केल्लो. एक सगळ्यांक बरी गजाल सगळ्यांक आख्खे मुरगांवच्या लोकांक तशेंच आख्खे आमचे मुरगांव तालुका आनी आख्खे गोंयच्या लोकांक हांव पर्सनली फाल्यां इनवायट करपाक सोदतां. कित्याक इट इज अ फर्स्ट टायम हो जो आतां ब्रीज आमचो आतां फ्लायओवर तो इनॉग्रेट जावपाचो आसा फाल्यां आनी ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर ट्रान्सपोर्ट आमचो सेंट्रलाचो श्री नितीन गडकरीजी येता. त्याच बरोबर आमचो गोंयचो मुखेलमंत्री बाकीचे सगळे MP मिनिस्टर MLA हे सगळे लोक असतले. तशेंच MPDचे लोक MPAचे लोक हे सगळे जाण आसतले. आनी आयज मुद्दाम रिव्ह्यू घेवपाक लागून तेज्या लागून आयज आमचे सगळे डेलिगेशन्स हांगा उपस्थित आसा. तेजे भितर आमचो MPAचो सेक्रेटरी येयलेलो आसा, तेंचे ऑफिसर्स येयलेले आसा, आमचे PWDचे हायवे सायडीचो फुर्तादो बाब तेजी आख्खी टीम, PWD रोड्स तेंचेवूय लोक येयलेले आसा, गेमन इंडियेचे सगळे जाण हांगा रिप्रेझेंट आसा, बांदेकर बाब सगळे जाण येयलेले आसा. डेप्युटी कलेक्टर आमचो आसा, PI ट्रॅफिक सेल आमचे मुर्मा गोवा पुलीस स्टेशन असे सगळे डिफरंट डिपार्टमेंटचे सगळे लोक हांगा उपस्थित आसा. आनी फाल्यां हो एक प्रोग्राम आसा तो ग्रँड प्रोग्राम जावपाचो आसा आनी हो सगळो बेनिफीट म्हणटा तो आख्खे आमचे मुर्मा गोवा तालुक्याक जावपाचो आनी स्पेशली आमच्या मुर्मा गोवा कॉन्स्टिट्युएन्सी जे इतले वर्सां आमी पळयताले जे आमी डस्ट पोल्युशन म्हणटाले. कित्याक ट्रान्सपोर्ट जो आसा तो सगळो आमच्या देस्तरे कडसून जेटी वरसून बोगद्या वरसून रुमडा वाड्यासून सड्या वरसून सगळो येतालो. तो आतां सगळो बायपास जावन हांगा आवट एंड आवट वयतलो. सो एक व्हडले रिलीफ म्हणटा तशें आमच्या आख्खे मुर्गांवच्या लोकांक मेळटले. तेज्या लागून हो प्रोग्राम जो आसा तो एक ग्रँड सेलिब्रेशन करपाक लागून आयज आख्खे मुर्मा गोवाचे लोक जे हांगा उपस्थित रावतले त्याच प्रमाणे आख्ख्या मुर्मा गोवाच्या तालुक्याचे जो प्रोजेक्ट आसा तो आमकां वास्कोकूय लागता, दाबोलीकूय लागता आनी आमच्या मुर्मा गोवा कॉन्स्टिट्युएन्सीक लागता. सो एक मोठ्या प्रमाणान हांव सगळ्यांक परत एकदां रिक्वेस्ट करता की सगळ्यांनी हांगा येवचे, हे प्रोग्रामाक येवचे. कित्याक हांगा सगळो हो एक ग्रँड इव्हेंट जावपाचो आसा. तेज्या लागून आयज सगळी रिस्पॉन्सिबिलिटी आमच्या गोवा गव्हर्मेंटान घेतलेली आसा. म्हाका दिसता एक हो फंटॅस्टीक प्रोग्राम जावपाचो आसा. पब्लीक कशी येतली पब्लीक आमी अरेंजमेंट केलेले आसा. आमचे सड्या वरसून बायणासून पब्लीक आमी आमचो जो टार्गेट आमी हांगा दवरलेलो आसा इट वील बी मोर दॅन 7,000 people who will be attending this function. We have arranged for the buses from Sada, Baina, around 70 buses has been arranged. Later on the youth will be coming by their own transport. अशें सगळ्यांक आमी मोबिलायज केलेले आसा. आख्खे कॉन्स्टिट्युएन्सी कंटिन्युअसली मिटींग जाता आनी हेच्या लागून म्हाका एक बरो सपोर्ट सगळ्या लोकांचो मेळ्ळा. ईच एंड एवरी घरान आमी इन्विटेशन पावयलेलें आसा ऑन बिहाफ ऑफ आमचे गोवा गव्हर्मेंट. आनी म्हाका दिसता पीपल आर व्हेरी एन्थुजियास्टीक आनी रावला फाल्यांच्या दिसाक लागून. आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा आमच्या मुरगांवच्या लोकांचे कित्याक दे वील कम इन लार्ज नंबर. तेज्या लागून ते अरेंजमेंट फॉर देअर पार्किंग बसीस हॅव बीन टेकन केअर बाय आवर ट्रॅफिक सेल. दे हॅव टेकन द इनिशिएटिव्ह. सो दोन्ही सायडीसून पब्लीक येतले. वन पब्लीक सड्या वरसून येतले आनी आमच्या बायणा सकयलो जो रॅम्प आसा थंयसून वयर चडोन आमी थंयसर येतले. सो हे सगळे अरेंजमेंट जाल्लेले आसा. VIP सिटींग्स अरेंजमेंट जाल्लेले आसा आनी लोकांक लागून अरेंजमेंट जाल्लेले आसा. लायव्ह म्युजीक आसतली, फायर वर्क आसतले, बाकीचे सगळे जे ऑर्गनायज करूंक जाय त्या प्रमाणे आमी हो इव्हेंट टायप एक ऑर्गनायज केलेलो आसा. हे ब्रिजाची USP कितें युनीक कितें दिसता स्पेशल करता. सो आतां जे हांव आमचे हेजे कडेन उलयतालो आमचो हायवे ऑथॉरिटीचो फुर्तादो तो म्हणटालो की हे फर्स्ट टायम इन एंटायर इंडिया ओके जो आमचो रोड ब्रिज केबल स्ट्रीट ब्रिज जो केलेलो आसा पळय आमचो केबल इट इज ऑन कर्व. म्हणल्यार असो खंयचोच ब्रिज ना जो कर्व आसा. इट इज ऑलवेज स्ट्रेट. म्हणल्यार हो फर्स्ट ब्रिज असो आसा आख्खे इंडिया भितर कितें हो केबल ब्रिज जो केलेलो आसा इट इज विथ कर्व. सो तेज्या लागून युनीक हेजे एक प्रेजेंटेशन तेका तो सांजचो तुमी येयलो इट लुक सो ब्युटिफूल विथ लायटींग आनी सगळें केलेलें आसा. आनी फाल्यां मुद्दाम आमी आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर ट्रान्सपोर्ट श्री नितीन गडकरी तांकां मुद्दाम तो दाखोवपाक व्हरतले. तशें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक तेजे भितर आमचे लोकल आमदार आसतले, आमचे लोकल मंत्री आसतले, सगळे जाण इनवॉल्व आसतले. सगळ्यांक हेजो म्हाका दिसता पळोवपाक मेळटलो. सदीच म्हणटाले की कितें तरी पोल्युशन कंट्रोल करपाक आपूण कितें प्रयत्न करतले तितून हो एक भाग आसा तुमच्या पुण्यान आसलो कशे तरी फायदे पडटले. डेफिनेटली म्हाजो सदांच स्टेटमेंट आसतलो कित्याक हो पोल्युशन कंट्रोल जावं कित्याक म्हाका खबर आसा जे पोल्युशन आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाता आनी तेज्या लागून पोल्युशन कंट्रोल करपा लागून म्हाका दिसता दीस इज अ बिगस्ट स्टेप वीच गव्हर्मेंट हॅज टेकन आनी आय एम व्हेरी थँकफूल टू द गव्हर्मेंट. कित्याक मेन कितें जातालें जे ट्रान्सपोर्टान वयताले तो धुल्लो लोकांचेर येतालो. तेजे भितरले ते थोडे फातर कशे पडटाले तेजेर गाडयो वचून तो डस्ट पोल्युशन जातालो. तो आवट एंड आवट येतालो. आतां कोणाकूय तो डस्ट पोल्युशन लागपाचो ना.
त्याच प्रमाणे सेकंड स्टेप जो घेतलेलो आसा की आमी फायट करून हांव जिखल्या उपरांत गव्हर्मेंटा कडेन उलोवन JSW कडेन उलोवन तांकां डोम घालपाक लायलो आसा. सो हे सगळे प्रिकॉशन आमी घेतलेले आसा टू ते डस्ट पोल्युशन आसा तें कमी करपाक लागलें, पोल्युशन लेवल कमी करपाक लागलें. हांव म्हणना हे 100% सक्सेसफूल जातले, बट कितें तरी स्टेप गव्हर्मेंटान घेतला थ्रू आमी हे झगडोन करून घेतलेले आसा. आतां हेच्या फुडें जायना कंट्रोल जाल्यार तरी अजून फुडलो स्टेप कितें घेवंक जाय तो आमी घेतलो, बट हे पोल्युशन हे आमी कंट्रोल करतले आनी लोकांक हे त्रास जावपाक दिवपाना. 100% जायना जाल्यार एट प्रेझेंट एक 50 to 60% आमी कंट्रोल करूंक शकतले. भुरगे स्पेशली युथ्स ते स्पीडीन भोंवता आनी 1-2 एक्सिडेंट सुद्दां जाल्लेले आसा. सो हे जेन्ना भाग ओपन जातलो कितें निर्देश आसतले पुलिसांक? पळय हो भाग जो आसा पळय दीस वील ओन्ली बी मोस्टली फॉर द हेवी व्हेकल्स. हो आमचे कशें आसा हांगरसून तुका वास्को वयतलो ताका वास्को देंवपाक मेळपाना, कित्याक फक्त वास्कोसून तुका वयर चडोन तुका आवट एंड आवट वयपाक मेळटा, देंवपाक मेळपाना. हांगरसून बायणासून सकलसून आमी येतले तांकां वयर चडोन आवट एंड आवट वयपाक मेळटा. असो येयलो जाल्यार बायणा, सो इट इज अ स्मॉल स्ट्रेस. सो हांगा तसो कितें म्हणटा ती बायक आनी तरी पासून आमी सदांच सांगता पुलीस तुमी म्हण पळयतले मुद्दाम हायवेचेर सदांच पुलीस आसता, कित्याक पुलिसांक इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आसा की अशें रेसींग आनी बाकीचे यूथ जे फास्ट चलयता तेचेर खंय तरी कंट्रोल हाडचो. सर एक तुमचे विजन आसलेलें जो हायवे आहा पळय तेजे सायडीन एक वॉकिंगा खातीर ग्लासाचे कितें तरी करपाचे, सो पीपल कॅन टेक अ वॉक ऑन द बीच सायड त्या हायवेचे. सो वॉट इज द प्रोपोजल? दॅट इज इन प्रोसेस. तो सकयल जो आसा पळय तो ब्युटिफिकेशन तो रोड इज गोइंग टू बी कंप्लिटेड विदीन अनदर 3 months. जो सकयल बायणा बिचाचेर आनी थंयसर ब्युटिफिकेशन वॉकिंग पाथ बीन हे सगळे थंयसर जावपाचे आसा. My view is that we are giving the best product for entire Goans. This bridge is one of the best riding quality bridge. What I can say, and we used the loop one before, this was inaugurated 2 years back. You can see the riding quality of the bridge. The same quality has been given for this bridge. And we are very happy to announce that we are doing one of the first of its kind cable stay bridge with a curve, which is first in India. That is one of the biggest boosts for the Goans and the entire Nurgaon constituency. प्रजाबद्दल You see, Mr. Pandekar, General Manager Gammon, has already told you that this is one very, very unique bridge constructed in India. Normally, the cable stayed bridges, like for example, Zuari or over the Mandovis, they are all straight. Whereas this has been built in skew. To build a bridge in skew, it is very, very complicated. It requires lots of engineering tests because the forces are in 3 dimensions. And all this has been done, and to erect it has been extremely complicated. But with great perseverance and intelligence and using the engineering skills, the staff of Gammon India and our consultants and the stakeholders who were there, we have managed to do it. Important project for Mormoga Port, because earlier we used to all vehicles used to go to the city. Now there will be total decongestion. The city and all the traffic will move to the direction from this loop 2. And this, as you are aware, this project, the phase 1 has been completed in the year 2022 January itself, and now we are completing this already phase 2. And total project cost 644 crores has been contributed by Mormoga Port, NHI and PWD. As far as MPA is concerned, Government of India is very supported to us. A total funding has been done by the Ministry of Port Shipping and Waterways as a budgetary support, as well as some grant from the Sagarmala. So now this our local MLA Sankalp J there, sir is there with us. They were very supportive. All the issues, whenever some issues comes, he always with us. Lot of support has been given, and because of all this cooperation from all, the NHI Puntado's director, PWD, chief engineer, principal chief engineers, all we together. First time, I think 3 major organizations from the government has come together and contributed together, and very successfully we have completed this. One of the, you can say, the first of its kind, small cable bridge, which is on curve type bridge. It's nowhere in India, and lot of sophisticated technology has been used by the consultants and the Gammon, our partners, who has done this bridge. Superb quality, I can say. There's no compromise on that, and I hope
definitely this will help the trade, it will help the people of Mormugao. A lot of employment generation also will be created by one way or the other.